नमस्कार. हांव चंद्रिका मल्ल्या. विश्व कोंकणी केंद्र यूट्यूब वाहिनीचे सर्व वीक्षकांक आत्मीय स्वागत. विश्व कोंकणी केंद्र कीर्ती मंदिरांतले कोंकणी माणिक ह्या सरणींतू आजी श्रीमती कमलादेवी चट्टोपाध्याय हांगेले वळख दितस. भारताचे स्वातंत्र्य संग्रामांतू वांटो घेतिल्ले व्यक्तीपैकी कमलादेवी चट्टोपाध्यायाले नाव प्रमुख जावन आसा. भारताचे स्वातंत्र्य उपरांतू हस्तकला, हातमग आनी नाटक क्षेत्रांतू तांणी दिल्लेले देणगी अपार जावन आसा. समाज सुधारक जावन आर्थिक आनी सामाजिक जावन दुबळे आशिल्ले बायलांक सहकारी पद्धत सुरुवात करून तांगेले जीवनांतू सुधारण हाडच्याक केल्लेले प्रयत्न अविस्मरणीय जावन आसा. तांगेले दूरदर्शित्वान भारतांतू संगीत नाटक अकादमी, नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा, सेंट्रल कॉटेज इंडस्ट्रीज एम्पोरियम आनी क्राफ्ट्स काउन्सिल ऑफ इंडिया स्थापन जालां. कमलादेवी 3 एप्रिल 1903 इसवींतू मंगळूरांतू जन्मलेंती. त्या कालांतू चलये चेडवांक शाळा शिक्षण मेळचे दुर्लभ आशिल्ले. तसल कालारी कमलादेवीक कॉन्व्हेंट शिक्षण प्राप्त जालें. 16 वर्स प्रायेरी विधव जाल्लेले कमलादेवीले जीवन संघर्षपूर्ण जावन आशिल्लें. तांगेले यातनामय जीवनाक विदाय दिवचे नदरेन तांणी समाजसेवा आरंभ केली. कोडियाल न्हयशी इतर गांवांक भेट दिवन स्त्रियाले समस्या अध्ययन केले. उपरांतू समाजांतू चालतीर आशिल्ले बाल्यविवाह, अंधश्रद्धा, अप्रस्तुत संप्रदाय विरुद्ध जनजागृती केली. मद्रासाचे क्वीन मेरीज कॉलेजांतू पदवी शिक्षण जोडले. विधवा विवाहाक उदाहरण जावन तांणी आपले 20 वर्स प्रायेरी प्रख्यात कवी हरिंद्रनाथ चट्टोपाध्याय सांगत लग्न करून घेतल्या. लग्ना उपरांतू बामणाले प्रोत्साहन लंडनांतू उन्नत शिक्षण घेतले. बामणाल संघात युरोपाक विंगविंगड देशाचे प्रवास केले. युरोपांतू रंगभूमीक संबंध फाविलो विचार अध्ययन करून भारतांतू नाटकरंगांतू अन्वय करचे प्रयत्न केले. गोवाले फाटबळान तांणी साभार नाटक आनी चलनचित्रांतू अभिनय केला. 1923 इसवींतू कमलादेवीन भारतांतू सेवा दलाक मेळून चलयांक आनी बायलांक स्वयंसेविका तरबेत दिले. महात्मा गांधीन आरंभ केलेले मिठ्ठा चळवळींतू सक्रिय जावन भाग घेतिल्ले स्त्रियांपैकी कमलादेवी प्रमुख जावन आशिल्लें. स्वातंत्र्य चळवळींतू पूर्ण प्रमाणारी भागी जाल्लेल्यान तांकां साभार वेळा बंदिकाने शिक्षा मेळ्ळ्या. तांणी 1935 इसवींतू अखिल भारत काँग्रेसाचे सुवर्ण महोत्सवाचे जिल्हा समितीचे अध्यक्ष जावन आशिल्लें. स्वातंत्र्य पूर्वांतू राजकीय क्षेत्रांतू कमलादेवी क्रियाशील जावन आसल्यारी स्वातंत्र्य उपरांतू तांणी राजकीय सकून दूर जाल्लें. अखिल भारत काँग्रेसाक स्त्री शिक्षण, स्त्री स्वातंत्र्य विचारांतू चड आसक्ती ना मेळ्ळेले तांकां कळिताक आयले. उपरांतू तांणी राजकीय क्षेत्र सोडून सामाजिक सुदारणेंतू सक्रिय जावन वावर करच्याक आरंभ केले. बहुमुख व्यक्तित्वाचे कमलादेवीन स्त्री शिक्षण, स्त्री स्वातंत्र्य, भूसुधारण, हस्तकला कैगारिका, ग्राहक जागृती, रंगभूमी, चलनचित्र अशे साभार क्षेत्रांतू साधन केले. हस्तकलाचे कैगारिकेंतू मध्यवर्ती निमित्त जावचे शोषणे विरुद्ध झूज मांडले. कर्नाटकाचे किन्नाळांतू अवनतीक पाविल्ले परंपरागत हस्तकलेचे पुनरुत्थाना खातीर समस्याचे अध्ययन करून त्या कलाकारांक पुनर्जन्म दिवचे काम केले. महिला संघटन रचन करतच भारताचे
विविध भागाक भेट दिल्या. युरोप प्रवासांतू लाभिल्ले रंगभूमी अनुभवान कमलादेवी भारताचे रंगकर्मी सांगत विचार विनिमय करतालीं. तांगेले आशिल्लो विचार रंगभूमींतू प्रयोग करून यशस्वी जाल्ले. कन्नड भाषेचे पहिले मुखचित्र वसंत सेनेंतू तांणी मनोज्ञ अभिनय केला. समाज सुधारकी जावन असंघटित क्षेत्राचे कार्मिकाले अभिवृद्धी खातीर तांणी साबार वावर केला. तांगेले भूसुधारणा आंदोलनाक तांकां मान्यस्त विनोबा भावे, जयप्रकाश नारायण असले प्रभावी व्यक्तीले प्रोत्साह लाभलो. स्वातंत्र्य उपरांत भारताक आयिल्ले निराश्रितांक जीवनाक आधार दिवचे नदरेन तांगेले हस्तकला आनी हातमगाक पुनरुज्जीवन दिले. तांणी भारतीय सहकार युनियनाचे अध्यक्ष, विश्व करकुशल मंडळीचे उपाध्यक्ष, अखिल भारत विन्यास केंद्राचे अध्यक्ष, आंतरराष्ट्रीय रंगभूमी संस्थेचे अध्यक्ष, भारतीय रंगभूमी केंद्राचे संस्थापकी जावन वावर केला. कमलादेवीन भारतीय स्वातंत्र्य संग्राम, भारताचे करकुशल कला, लोकनृत्य विषयांतू पुस्तक बरोवन प्रकट केला. कमलादेवीले संघटना चातुर्य, त्याग, मनोभाव, दूरदर्शित्वानिमित्त तांकां साबार मान सन्मान लाभल्यात. त्यापैकी 1985 इसवींतू भारत सरकाराचे पद्मभूषण प्रशस्ती, 1987 इसवींतू पद्मविभूषण प्रशस्ती, 1977 इसवींतू युनेस्को प्रशस्ती, देसिकोत्तम प्रशस्ती, 1967 इसवींतू रामन मॅक्सेसे प्रशस्ती, 1977 इसवींतू संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप प्रमुख जावन आसत. प्रतिभान्वित अनर्घ्य रत्न कमलादेवी 29 ऑक्टोबर 1992 इसवींतू देवादीन जाल्ले. विश्व कोंकणी केंद्र आणि समस्त कोंकणी समुदाय तर्फेन श्रीमती कमलादेवी चट्टोपाध्याय हांगेले आठव करता ती नमस्कार.